विद्वान मातेवाच्या शिव वर्तमानांत आमकां उदेंतीच्या विद्वानाची खबर वाचूंक मेळटा। विद्वानाचो एकूच हेतू आसलो, तो म्हणल्यार बालकाक जेजूक मेळूंक आनी नमस्कार करूंक। उदेंतीचे विद्वान बालका जेजूक भेटूंक आनी नमस्कार करूंक भायर सरले। बालूक जेजूक मेळूंक आनी नमस्कार करूंक येताना तांकां जायते त्रास आडकोळी पडल्यो आनी एक फावटी शेणले देखून। तरी तांणी आपलो हेतू जेजूक भेटूंक मेळूंक आनी नमस्कार करूंक सोडूंक ना। विद्वान जाणार आसलोले पूण जानवायेच्या सोम्याक सोदताले। विद्वान हो ज्योतिशी म्हणल्यार नोखेत्रांचे शास्त्री। बालूक जेजूक मेळूंक आयिल्ले विद्वान पर्शियन जाणार जानवायेन भरलेले। नोखेत्रांची जानवाय तांकां भरपूर आसली। तेन्ना जेजूचे जल्माचे नोखेत्र उदेले तेन्ना तांणी ह्या नोखेत्रान देवीकपण पळयलें। देखूनच तांणी जानवायेचे सोम्याक सोदून काडूंक आनी भेटूंक आयले। खरी जानवाय सगळ्या वस्तूंक देवाची महिमा दाखयता। विद्वान आपल्या देशांत आनी गांवांत व्हड मानाचे मनीस। राजा जर झुजाक वचूंक सोदता वो शेतकार शेत कसूंक सोदता जाल्यार तांची कडली जानवाय घेवंक आनी विचारूंक फुडें वेता। इतल्या व्हड मनीस आसून देखून ते बालका जेजू मुखार ल्हान खालती जातात, कित्याक जेजू देवाचो पूत मनशा रुपांत ल्हान खालतो जालो। विद्वानाचे देण्यांक खेरीत अर्थ आसा। विद्वानांनी 3 देणी बालका जेजूक भेटयली। भांगार, जेजूचे रायपण जे सदांकाल तोखतलें। धूप, ताचें देवपण जो आमचे पासत आपल्या जिविताचे बलिदान भेटयतलो आनी उपरांत हेच बलिदान यादनीक जेजूच्या नांवान भेटयतले। गोंड्रोस, ताचें कोश्ट मरण खुणायता जो पातक्या पासत कोश्ट मरण सोंसचो आसा। बालका जेजूचो उलो, विद्वाना भाशेन आमचो एकूच हेतू जेजूक आमच्या जिवितांत सोदूंक, भेटूंक आनी नमस्कार करूंक, सगळे खालतीकायेन ताची जानवाय आपणावंक, जेजूचें व्हडटेपण ओळखून घेवंक, ताचे मिसाचे बलिदानांत अदीक मोल दितलीं जावंक आमकां बालूक जेजू आपयता।